नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. द्विपक्षीय संबंध घटमूट करप, वेपार आनी गुंतवणूक वाडोवप, नवनिर्माण आनी टिकाऊपणांत सहकार्य वाडोवप हाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल बेल्जियमाचे राजा फिलीप हांचे कडेन दूरध्वनीचेर चर्चा केली. प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारा खातीर बायल आनी बाल विकास मंत्रालयान अर्ज मागयल्यात. अर्जदाराक 1 एप्रील सावन राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टला वरवीं अर्ज करपाक मेळटले. जम्मू काश्मीरातल्या कठुआ जिल्ह्यातल्या जुथानातल्या सुफायनान वाठारात काल राती जाल्ल्या चकमकीत 3 आतंकवाद्यांक मरण आयलें आनी तितलेच सुरक्षा कर्मचारी शहीद जाले. काल जॉर्डनातल्या अमानात जाल्ल्या वरिष्ठ आशियाई कुस्ती सर्तीच्या तिसऱ्या दिसा भारतान 1 रुपयान 2 कांस्य पदक मेळयले. भारतीय हवामान खात्यान आयज ओडिशाच्या अंतर्गत भागात उश्णतायेचे ल्हार येवपाचो अदमास काडला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल बेल्जियमाचे राजा फिलीप हांचे कडेन दूरध्वनीचेर चर्चा केली. सोशल मिडिया पोस्टात मोदी हांणी सांगलें की द्विपक्षीय संबंध घटमूट करप, वेपार आनी गुंतवणूक वाडोवप, नवनिर्माण आनी टिकाऊपणांत सहकार्य वाडोवप हाचेर चर्चा केल्या. तशेंच राजकुमारी एस्ट्रीड हांच्या फुडारपणा खाला हालींच बेल्जियमात भारतान केल्ल्या आर्थीक मोहिमेची मोदी हांणी तोखणाय केली. प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारा खातीर बायल आनी बाल विकास मंत्रालयान अर्ज मागयल्यात. अर्जदाराक 1 एप्रील सावन राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टला वरवीं अर्ज करपाक मेळटले. भारतांत रावपी खंयचोय भारतीय नागरीक 31 जुलय 2025 मेरेन 5 वर्सां आनी 18 वर्सां पिरायेचो परस चड ना तो ह्या पुरस्कारा खातीर पात्र आसा अशें मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां. शौर्य, खेळ, समाजसेवा, विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान, पर्यावरण, कला आनी संस्कृताय ह्या मळार अपवादात्मक कामगिरी खातीर मंत्रालय दर वर्सा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार आयोजीत करता. ऑनलायन अर्ज करपाची निमणी तारीख 31 जुलय आसा. जम्मू काश्मीरातल्या कठुआ जिल्ह्यातल्या जुथानातल्या सुफायनान वाठारात काल राती जाल्ल्या चकमकीत 3 आतंकवाद्यांक मरण आयलें आनी तितलेच सुरक्षा कर्मचारी शहीद जाले. पुलीस उपअधीक्षक आनी 1 पॅरा कमांडो सयत 4 सुरक्षा कर्मचारी जखमी जाले. सुफायनान वाठारातल्या आतंकवाद्याच्या पंगडाचो सोद करपाक काल वेळार ही सकाळी चकमक सुरू जाली. 3 आतंकवाद्यांक मरण आयलां पूण तांची मडी मेळूंक ना. वाठारात आनीक पंगड धाडल्यात. आतंकवाद्यांनी सुरक्षा कर्मचाऱ्यांचेर जोरदार फारपेट केली. हिरानगर क्षेत्रातल्या आंतरराष्ट्रीय शिमेचेर सन्याल गांवा लागसार 23 मार्चाक पयलेच खेपे 5 आतंकवादी दिसले. थंयच्यान ही चकमक सुरू जाली. ही सुवात सुमार 30 किलोमीटर अंतराचेर आसा. उपरांत घेराबंदी आनी सोद कारवाय सुरू जाली पूण गोळीबार जाल्या उपरांत आतंकवादी पळून वचपाक यशस्वी जाले. तेन्ना सावन बहुस्तरीय सोद मोहीम सुरू आसा. उत्तर प्रदेशाचे पुलीस महासंचालक प्रशांत कुमार हांणी आगामी ईद उल फित्र महोत्सवात कायदो आनी सुवेवस्था राखपा खातीर सुरक्षा मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. राज्यातल्या सगळ्या विभागीय अतिरिक्त पुलीस महासंचालक, पुलीस आयुक्त, प्रादेशीक महानिरीक्षक, उपमहानिरीक्षक, वरिष्ठ पुलीस अधीक्षक आनी पुलीस अधीक्षकांक ह्यो सुचोवण्यो दिल्यात. मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण झोन आनी सेक्टर येवजणे खाला सुरक्षा तैनाती खातीर संवेदनशील वाठार वळखुपाक आनी पुलीस वेवस्था करची पडटली. खंयचीय नवी परंपरा सुरू जावची न्हय आनी प्रतिबंधात्मक कारवाय करपा खातीर असामाजीक घटकांची वळेरी अद्ययावत करपाची सुचोवणी अधिकाऱ्यांक दिल्या. तांचो सहकार मेळोवपा खातीर शांतताय समितीचे वांगडी आनी धार्मीक फुडाऱ्यां कडेन बसका घेवपाचेर डीजीपीन लक्ष केंद्रीत केलां. वरिष्ठ अधिकाऱ्यांक सगळ्या सुविधांनी भेट दिवन फावो ते पुलीस आनी पीएस दळा वांगडा ध्वज मार्च काडपाची आनी उपलब्ध आशिल्ल्या सीपीएफाचो आस्पाव करपाची सुचोवणी दिल्या. चिलीचे राष्ट्राध्यक्ष गॅब्रियल बोरिक फोंट 1 एप्रील सावन 5 दिसांच्या भारत भेटीत येतले. तांचे वांगडा मंत्री, संसदेचे वांगडी, वरिष्ठ अधिकारी, वेवसायीक संघटना, माध्यमां आनी भारत चिली सांस्कृतीक संबंदांत वांटो घेवपी नामनेचे चिलीचे लोक आसतले. राष्ट्राध्यक्ष म्हणून राष्ट्राध्यक्ष बोरीक हांची पयलीच भारत भेट आसतली. ह्या भेटी वेळार राष्ट्राध्यक्ष बोरीक 1 एप्रिलाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन चर्चा करतले, जातून भारत चिली संबंदांचेर चर्चा जातली. प्रधानमंत्री भेटीदार मानेस्तांच्या सन्मानाक जेवण आयोजीत करतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू राष्ट्राध्यक्ष बोरीक हांकां मेळटली आनी तांच्या सन्मानार्थ जेवण दितली. राष्ट्राध्यक्ष बोरीक 5 एप्रिलाक चिलीक परतून वचचे पयलीं आग्रा, मुंबय आनी बेंगळुरूकूय भेट दितले. काल नवी दिल्लीत जपान असोसिएशन ऑफ कॉर्पोरेट एक्झिक्युटिव्हसाचे अध्यक्ष ताकेशी निनामी हांच्या फुडारपणा खाला उच्चस्तरीय शिष्टमंडळाची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भेट घेतली. भारत आनी जपान हांच्या मदलो अर्थीक सहकार आनी घटमूट करपा खातीर तांचे विचार आनी कल्पना समजून घेवपाचो हे चर्चेचो हेत आशिल्लो. द्विपक्षीय वेपार घटमूट करप, गुंतवणूक संदी वाडोवप आनी शेतकी, दर्यांतले उत्पादन, अंतरिक्ष, संरक्षण, विमो, तंत्रज्ञान, मुळावी बांदावळ, नागरी विमानन, निवळ उर्जा, अणुकेंद्रीय उर्जा आनी एमएसएमई भागीदारी अशा मुखेल क्षेत्रांनी सहकार्य वाडोवपाचेर चर्चा जाली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आनी डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात.
रेझोनेट द ईडीएम चॅलेंज नाव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीतामधल्या तुमच्या प्रतिभेचे संवसारीक पावण्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावू नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. राष्ट्र सुरक्षेक धोको निर्माण करपी लोकांक भारतात प्रवेश मेळचो ना अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. इमिग्रेशन आनी फॉरेनर्स विधेयक 2025 जाल्ल्या चर्चेक जाप दितना तांणी सांगलें की ते रोहिंग्या आसूं वा बांगलादेशी ते भारतात अशांतताय निर्माण करपाक आयले जाल्यार तांचे आड खर कारवाय जातली. शाह हांणी म्हळें की देश हो धर्मशाळा न्हय जंय कोणूय आपल्या इत्से प्रमाण रावपाक शकता. देशाच्या सुरक्षे खातीर देशांत कोण कितलो तेंप आनी खंयच्या कारणाक लागून प्रवेश करता ते सरकाराक कळपाक जाय अशें गृहमंत्री शाह हांणी सांगलें. ह्यो कल्पना नव्यो न्हय. ह्या हक्कांचो उल्लेख वेगवेगळ्या कायद्यांत आयला आनी आतां सरकारान ती एकवटीत केल्या अशें तांणी सांगलें. इमिग्रेशन आनी फॉरेन विधेयकाच्या आदारान सरकार देशांत भितर सरपी दर एका विदेशी मनशाचो फाटपुरावो मागपाक एक तपशीलवार आनी संरचीत प्रणाली स्थापन करतले अशें शाह हांणी सांगलें. हाका लागून देशाची उदरगत जातली आनी वेवसाया खातीर येवपी लोकांचेर नदर दवरपाक मदत जातली अशें तांणी सांगलें. हाका लागून सुरक्षा धोको निर्माण करपी व्यक्तींचेर सरकाराक बारीक नदर दवरपाक मेळटली अशें गृहमंत्री शाह हांणी सांगलें. केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी केंद्र सरकार शेतकार अनुकूल आसा आनी शेतकारांच्या कल्याणा खातीर पुराय वचनबद्धतेन सतत वावुरता हाचेर भर दिलो. ह्या दिकेन किमान आधार दरान शेतकारा कडल्यान उत्पादन खरेदी करपाचें काम सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. किमान आधार दराच्या सकयल खरेदी जावची न्हय हाची खात्री राज्य सरकारान करची अशें चौहान हांणी सांगलें. आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी तेलंगणा हांगा किमान आधारभूत दरान खरेदी सुरू आसा अशी म्हायती चौहान हांणी दिली. ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेमेरेन ह्या राज्यांनी वट्ट 2.46 लाख मेट्रीक टन तूर खरेदी केल्या आनी ताचो फायदो 1.71 लाखा वयर शेतकारांक जाला. सध्या उत्तर प्रदेशात तुरीचो दर किमान आधारभूत किमतीपेक्षा चड आसा अशें तांणी सांगलें. आतां कांय खेळामळावेल्यो खबरो. काल जॉर्डनांतल्या अमानात जाल्ल्या वरिश्ठ आशियाई कुस्ती सर्तीच्या तिसऱ्या दिसा भारतान 1 रुपया आनी 2 कांस्य पदकां मेळयलीं. भारतीय बायलां कुस्तीगिरांनी प्रभावी कामगिरी केली. रितिकान रुपया पदक मेळयलें जाल्यार मुस्कान आनी मानसी लाथेर हांणी दरेकी 1 कांस्य पदक मेळयलें. 76 किलो वजनाच्या वर्गात वांटो घेवपी रितिकान ह्या अजिंक्यपद सर्तींत भारताचें पयलेंच रुपया पदक जिखलें. फुटबॉलांत काल मलेशियाच्या क्वालालंपूर शारांतल्या आशियाई फुटबॉल कॉन्फेडरेशन म्हळ्यार AFC हाऊसात AFC बायलांच्या आशियाई कप ऑस्ट्रेलिया 2026 पात्रताय सर्ती खातीर ड्रॉ जाली. भारतीय वरिश्ठ बायलांचो पंगड बी गटात थायलंड, मंगोलिया, तिमोर लेस्ते आनी इराक हांचे वांगडा बरोबरीचेर आशिल्लो. थायलंड 23 जून ते 5 जुलय मजगती केंद्रीकृत सिंगल रावंड रॉबिन स्वरुपात पात्रताय सर्तीच्या ग्रुप बीचे आयोजन करतले. फुडल्या वर्सा 1 ते 26 मार्च ह्या काळात ऑस्ट्रेलियांतल्या 3 येजमान शारांनी जावपी निमणे सर्ती खातीर गट विजेते पात्र थारतले. AFC बायलांच्या आशियाई कप ऑस्ट्रेलिया 2026च्या पयल्या सबपंगडाक ब्राझील 2027 वर्सा जावपी फिफा बायलांच्या विश्वचषका खातीर पात्रताय मेळटली. आतां हवामान. भारतीय हवामान खात्यान आयज ओडिशाच्या अंतर्गत भागात उश्णतायेचे ल्हार येवपाचो अदमास काडला. दर्यादेग आंध्र प्रदेश आनी यानामात दिसभर उष्ण आनी दमट हवामान उरपाची शक्यताय आसा. फाल्यां मेरेन अरुणाचल प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस वा बर्फ पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. केरळ, माहे, दक्षिण अंतर्गत कर्नाटक, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम हांगा आयज कांय सुवातेर गडगड, वादळ, वारें आनी वीज पडपाची शक्यताय आसा. अस्तंत राजस्थानांतल्या कांय सुवातींनी आयज धुळीचे वारें व्हांवपाक शकता अशें हवामान खात्यान सांगलां. ऑस्ट्रेलियाचे प्रधानमंत्री अँथनी अल्बानीज हांणी जाहीर केलां की ह्या वर्सा 3 मे दिसा देशांत भौशीक वेंचणूक जातली. गव्हर्नर जनरल सॅम मॉस्टिन हांच्या अधिकृत निवासस्थानाक भेट दिले उपरांत संसद घरांत पत्रकार परिशदेंत अल्बानीज हांणी ही घोशणा केली. तांणी व्हिडिओ संदेशांत फुडल्या कार्यकाळा खातीर खुबशीं आश्वासनां मतदारांक दिल्या आनी मतदान करपाचो उलो मारला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. द्विपक्षीय संबंद घटमूट करप, वेपार आनी गुंतवणूक वाडोवप, नवनिर्माण आनी टिकाऊपणांत सहकार्य वाडोवप हाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल बेल्जियमाचे राजा फिलीप हांचे कडेन दूरध्वनीचेर चर्चा केली. प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारा खातीर बायलां आनी बाल विकास मंत्रालयान अर्ज मागयल्यात. जम्मू काश्मीरांतल्या कठुआ जिल्ल्यांतल्या जुथानांतल्या सुफायान वाठारांत काल राती जाल्ले चकमकीत 3 आतंकवाद्यांक मरण आयलें आनी तितलेच सुरक्षा कर्मचारी शहीद जाले. काल जॉर्डनांतल्या अम्मानात जाल्ल्या वरिश्ठ आशियाई कुस्ती सर्तीच्या तिसऱ्या दिसा भारतान 1 रुपया आनी 2 कांस्य पदकां मेळयलीं.
भारतीय हवामान खात्यान आयज ओडिशेच्या अंतर्गत भागात उष्णतायेचे ल्हार येवपाचो अदमास काडला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 नमस्कार.